ससनाच्या राया अमर अदृश्य एकल्यास खऱ्या देवा तुका जाऊ मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन. महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर्वेस्परा सर पदवेदार देवा तूं आदी आसलोय आतां आसाय सदां काळ तुजी पदवी हाती घेवन तूं राजवट चलोवंक लागलाय देखून तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा परत एक नवो दीस तूं आमकां दिलाय तुज्या पांयां तळा मरे बरें बसोवन तुजें उतार आयकोवच्या खातीर तुजी सोडवण परत ती आमची करून घेवच्या खातीर सम्या आमकां एक अवकाश तुवें आज दिलाय. मनशांक भियोंक न्ही बगा सरस्परा तुज्या पदवेक भियोन तुका भियोन चलोवंक तुवें आमकां आज एक अवकाश दिलाय. सम्या ह्या पासून तुका अर्गां दिता. वय सम्या तुजी सुवार्ता धैर्यान ती परगट करूंक कशें शिसांक तुवें धैर्य दिलें तो पवित्र आयिल्ल्या वेळार तें धैर्यान भरलें आनी सगळ्या संवसारार तुजी सुवार्ता तांणी परगट केलें सम्याक तांणी परगट केलें. तीस पदवी सम्या हांगासरी सम्या आमकां तुवें दिल्याय ह्या पासून तुका अर्गां दिता. तीस तुज्या पदवेन त्यास तुज्या सक्तेन सम्या तुजें उतर परगट करूंक म्हाका तुजें उतर वाचच्या भयणीक आनी हांगासर तुजें उतर आयकोंक गेल्या तुज्या भुरग्यांक त्यास सक्तेन बरें आनी ती सुवार्थ आयकोंक आमचें काळीज आमचें मन आमचो आत्मो तूं एक कर. हें मागणें करता बापा तुजें एकल्याच पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. सताचो संदेश परगट करच्यांत पाटी फुडें पळयनाका. सताचो संदेश परगट करच्यांत पाटी फुडें पळयनाका. फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 5:23 थेसलोनिकाक बरयल्लें पयलें पत्र आवस्वर 5 वळू 20 आनी 3. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं आनी सम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच म्हणजे तुमचो प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं. आयकुया. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं सम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं. कुडीचो जीव खडतेल्यांक तुमी भियोवचे न्ही. बगा रे कूड आनी आत्मो नाश करता त्या देवाक तुमी भियोंक जाय. देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयण्यांनो जेन्ना पेद्रू लोकांक भियेलो ह्या लोकांक खुशी करच्या खातीर ताणें 3 फावटी जेजूक नाकारलो आनी तोच पेद्रू त्याच सम्याच्या आत्म्यान भरता आनी त्याच जेजूक उक्त्यान तो परगट करता. जेन्ना शीस जेजूचे शीस भियान आशिल्ले जेजू पाटी बापा सरसी वेच्या पयलें जेजू तांकां आदेश दिलो कित्याक ते पवित्र आत्म्यान ताणें भरले आनी पवित्र आत्म्यान भरोन वसा सगळ्या संवसारार सुवार्ता गजया म्हूण ताणें सांगलें. वय मू पळया न्ही जेन्ना सम्यान तांकां सांगलें सगळ्या संवसारार वसा आनी सर रस्नाक सुवार्ता परगट करा न्ही. वसा तुमी सगळ्या संवसारात सुवार्ता गाजोन गांवान. वसा तुमी सगळ्या संवसारात सुवार्ता गाजोन गांवान गांवान मेळटले तुमकां कश्ट साबार सुखसो ना तुमकां म्हजो आदार सुखसो ना तुमकां म्हजो आधार. देखून कसली सुवार्ता समाधानाची सुवार्ता जावं दी तुमच्या पांयांचे मोचे म्हणटा देवाचें उतर. एफेजियन चॅप्टर 6:15 ऐका. एफेजियन चॅप्टर 6:15 समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयांचे मोचे जावं. हा ती उर्बा समाधानाची सुवार्ता दुखाची सुवार्ता की कोण सम्याक वळखला तांच्या जिवितांत समाधानाची सुवार्ता. कोण सम्याच्या एकवटांत आसा तांकां ह्या संवसारांत समाधानाची सुवार्ता.
कोण बापा पुता पळयतात एकवटून त्याचे उतर सत म्हणता ताका या संसारांत समाधानाची सुवार्ता. जे पवित्र पुस्तकांत देवाचे उतार हर एक उतार सत म्हणता ताका या संसारांत समाधानाचे सुवार्ता. जर हे उतार सत नाही म्हण सत म्हणता ताका या संसारांत ख्यास्तेचे सुवार्ता. समजले की कितें म्हूण? जे कोणी सत मानतात की देवाचे हर एक उतार सत म्हण तुम्ही सत मानतात की सत मना मगाच्या भावा बिण्णो डाऊट करून वसानाकात. कित्याक डाऊट केल्ल्यांक या संसार तुका आवटू वैरी आवटू. पूण तूं बिलीव म्हणजे तूं सत मानताय जाल्यार तुका ही सुवार्ता समाधानाची सुवार्ता. देखून पळया मगाच्या भावा बिण्णो, शांतीन तुझे शुभ वार्ता प्रसारू. सौम्या हावेता वाटेन तुझ्या सोलोंग आधार दितो सौम्या. सौम्या हाव मागता व्हडा आनंदाक तुझ्या समर्पिता सर्वार. कष्टा संकष्टान जातो मोजो निसडवणदार. पोवी शब्दाच्या उजवाडान सोलोंग दितो आदार. विघ्न अनवारा सौम्या दये निवार. पळया न्ही की शांतीची सुवार्ता, शांती समाधानाची सुवार्ता मगाच्या भावा बिणो. कोण जेजूक सत म्हणता पळया ताका मात्र. आणि कोणाय की सत मानलेल्यांक ही सुवार्ता समाधानाची सुवार्ता न्हय. तुज्या घरांत तूं खंय वेताय थंय जर जेजूक तूं काण घेवन वेताय, जेजूक तूं सत मानताय, तुका दुसरें कांयच मागीर बरो ना मगाच्या भाव. हे सत मानून घेया. गरज कितें जाणान की गरज तुवें आनी हांवें त्या बापान धाडलेल्या ताच्या पुता एकल्याक जेजूक सत मानचें. जर तूं सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवरताय, तुंय बाचाव जाताय, तुज्या घराणें बाचाव जाता म्हणांक येना. हे सत तूं मानून घेताय जाल्यार जेजूक सोड न्हू ह्या संवसारांत कितेंच तुका नाका आत्मीक जिवितांत. थोड्यांनी म्हणचे आसा जेजूक सत मानला म्हाका जेवंक दी. जेजू तुका जेवंक दिता की ना? केदाळा दिता. सत मानल्या वेळार जेवंक दिना, काम केल्ल्या वेळार जेवंक दिता. जायत्यांनी काम सोडलां, जेजू तुका जेवंक दिना, तुज्या कामाचेर तो प्रतिफळ घालता. तूं एक मेट मुखार काडताय, तो 10 मेटां मुखार काडटा म्हण अर्थ कितें? सुरूच सांगलां 10 हात तुवें सांगलां की ना आदावाक. आमी कोण थंय तांता येयल्या वय मू, आमी कांय दरबुटून आयिल्ले न्ही. हें तुवें उतार सत्मा आत्मीक जीव तुका तुजो प्राण आत्म आनी तुजी कूड निर्दोश तो तुका सांबाळटलो. केदाळा ह्या सोम्याक सत मानल्या वेळार जेजूक सत मानतना तुका सोडवण मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी कांय व्हडलें करची गरज ना. त्याच तिका जेजून कितें बापान कितें सांगलां? जेजून सांगलां जाणें म्हळ्यार बापान धाडलेल्याक तुमी सत मानिजे वय मू. बापान धाडलेलो कोण? देखून ताका परगट करा. उरलें खंयचेंय आसल्यार सण्ण सोडा, डिलेट करा. कितें करा? डिलेट करनाकात, डिलेट करा. लेट करनाकात. केदाळे भाव सांगता न्ही अवकाश मेळटाना सवकास जायनाकात. मागीर सांजेर फाल्यां सकाळीं मेळटा म्हणलो बरो वचोना. देखून आज तुमच्या मुखार परतून सांगता, ही म्हजी 11ची शिकवण म्हूण चिंतून आनी पयली शिकवण म्हूण चिंतून चोन दिता. कित्याक सोम्याक आज हांव अशें परगट करता. आनी ही सुवार्ता तुमकां फाल्यां आयको मेळटा मेळना म्हणल्यार तुमकां खचित आसा की मोबायलांत येवंक पुरो, वॉट्सॅपान तूं घाल्या, युट्यूबान येवंक पुरो. तूं आसल्यार न्ही की तुका आयकूंक नाल्यार हें गरज. देखो अवकाश मेळटाना ती सुवार्ता जेजूक तूं स्विकार कर. त्या बापाच्या एकवटान आशिल्ल्या, बापाच्या उजव्याक आशिल्ल्या काल आमकां आयको मेळना वय मू. स्तेफनान बापाक खंय तावन पळयलें, जेजू खंय तावन पळयलें? बापाक पळोवंक जायना, पण जेजूक पळोवंक जाता की ना? पूण जेजूक पळयलो बापाक पळयता की ना? हें सत जेजून सांगलां की ना? जाणें म्हाका पळयलां, बापाक पळयलो. तूं एक उतार सांगशी जाल्यार म्हजो साखर आज हांवें तुवें एंत सांगाचें. तूं एक उतार सांगशी जाल्यार सोम्या हांव बरो जातलो. हो विश्वास तुका आसा की? सत मानताय की? पळया न्ही गे जेजूचें एक उतार न्ही गे. एक लफ्ज कहो
मुझे है काफी, एक लफ्ज कहो बस है काफी, मेरे यीशु मेरे घर आये. म्हणा अर्थ किती एकच उतार सांगला पुरा सोम्या जाक्या वा किती सांगले जेजून आज म्हाका तुझ्या घरा येऊंक जाय. जेजू गेलो गी ना ताणें कोणाक सत मानले थंय तावन शिका. ताणें जेजूचेर विश्वास दवरलो. ग्रेस्त काय विश्वास दवरले मनशांक भियेले सगळे गुणगुणले तेणे ते गुणगुणले हे गुणगुणले पूण तो गुणगुणले ताणें कोणाचेर दवरलो विश्वास. बार्तिमेवान विश्वास कोणाचेर दवरलो. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. पावलो गिना जेजू तक्षण ताका दिश्ट आयली गिना. आज तुका आनी म्हाका आतां हें चिंता नाका दोळ्या दिसाना म्हणून म्हाका आतां जेजू दोळ्या उक्तर जायना. अत्मीक दीस तुका दिता गिना तो. देखून मोगाच्या भावा भयणो सडवण आसा जेजू थंय. धर्मचो कृत्यां आवसवर 4 वळ 11 बारा ऐका. ऍक्ट 4:11-12. तुम्ही बांदप्यांनी उपकारना म्हूण काण उडयलेलो फातर तो, पूण आतां तो करोस जाला मुल्या फातर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडून मेळूंक साध्य ना. कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव, आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. मनशांक दिल्लें ना. ते कोणाचें नांव तें जेजूचें नांव. जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान जैतान कान लाभता. हालेलुया. जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान सैतान थंय पळ धांवता. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान जैत आमकां आज मेळ. पळय जैत जेजूच्या नांवान जैत. धर्मचो कृत्यां आवासवर 2:20 ऐका. ऍक्ट 2:21. तेदवा सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. डाऊट आसा की 100% मोगाच्या भावा भयणो देखून भिये नाकात. तुम्ही जायचे साक्षी या उतराक. हांवें आनी तुम्ही जायचे साक्षी कितें आसों दी आल्लोलाक आल्लोलो जावं दी सोम्याक मात सांडी नाकात. तुम्ही म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा सरस्पर देव म्हणटा या तुम्ही साक्ष जायचे. इजाया 43 10 ऐका. इजाया 43 इजाया बुक आवासवर 40 आणि 3 वळू 10 आमी ऐकूया. तुम्हीच म्हजे साक्षी, तुम्हीच म्हजे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर. हांवें विंचून काडलेलो सेवाकी म्हजो साक्षी. अशें तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक शकतल्यात आनी हांव एकलोच देव म्हूण वळखून घेवंक पावतल्या. वळ्या जेन्ना तुम्ही सोम्याचेर विश्वास दवरता तुम्ही एकलोच खरो देव म्हणून तुम्ही सत मानूंक पावतल्यात. म्हज्या आदी आकारलेलो कोणूच देव ना. आसा की कोणी म्हजे नंतर कोणूच आसचो ना. येतलो की दुसरो सतमाना एक तूं तर सतमाना. हांव वय हांवूच सर्वेस्पर. हांवूच जो आसा तोच हांव. कोणें म्हणलें बापान जेजून कितें म्हळें जो आसा तोच हांव तोच तो. सतमाना. म्हजे शिवाय म्हजे शिवाय तुमकां दुसरो तारोक ना. दुसरो तारोक तुमकां ना. सतमाना वो एकलोच तारोक सोमी आमचो तारोक. सतमाना. हांवेंच हें उगडापे केलां. हें उगडापे कोण करता. सर्वेस्पर तुका म्हाका उगडापे करता. हाच्या भायर दुसरो देव ना. हाच्या भायर तुमी दुसऱ्या देवा केल्यार तुमकां सडवण ना. तुमकां सडवण ना. ह्या सोम्याक एकल्याक सोड तुम्ही कितेंय करता जाल्यार तुमकां सडवण ना. कित्याक हे मनीस चिंता रोंग जाल्यार देवाचें उतर सत. देखून सोम्याचो संदेश परगट करच्यांत पाटी फुडें पळय नाका. हांव पाटी फुडें पळयना. सुवार्ता जावन आसा सोमी. आनी मुखार वास. हांवेंच तुमकां वाटयल्यान हांवेंच हें परगट केलां. हांवेंच तुमकां वाटयलां. हांवेंच हें परगट केलां. नाही तुमचे मध्ये असलेल्या एका परक्या देवान. पळयानी गी मोगाच्या भावा आमी आज परक्या देवा फाटल्यान वेतात आनी तुमचे कश्ट तुमी वाडयतात. देवाचें जर आयकलां परक्या देवा फाटल्यान येतले आपणाचे कश्ट आनी एकल्याचे न्ही. तुजे कश्ट कित्याक तूं परको जावन आसाय परक्या देवाच्या फाटल्यान गेलाय. परके देव म्हण सांगला जेजू एकल्याक सोड तूं कितें करताय ते परकेंच. परको तूं जातलोय कश्टान पडतलोय कितेंच नाका. आनी मुखार वास वास.
तुम्ही म्हजे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर तुम्ही म्हजे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर देखून या साक्ष जाऊन तुम्ही मुखार रावा. सोम्याक उक्त्यान परगट करा जेजूस सोमी म्हणून. रोमन 10:9 ऐका, जेजूस सोमी, जेजूस येसू ही कितें जेजूस आवाज जेजूस सोमी म्हण तुझ्या वंटाने तू परगट उसारशील तुझ्या जाल्यार. वांटान दुसऱ्याक सांगूंक वसा नाका. तुझ्या वांटान तू परगट करतेत राव. आणि काळजांत सतमान कितें म्हणून आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुझ्या काळजान सत्मनशील तुझ्या जाल्यार काळजांत सतमान पहिले त्या दाळा तुका सडवण मेळटली. त्या दाळा तुका सोडवण मेळटली. सर्वेस्पर देव सोमी म्हणटा जेन्ना तुझ्या वांटान तू उसारताय जेजूस सोमी. जेजू मोजो सोमी, जेजू मोजो धनी, मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच मोजो पोस केल्लो एकलोस मोजो सोमी. आता इतल्या अर्थान हे 4 उतरांत मी उसारले वय मू. पूण तर हाच्या उपरांत तुम्ही कित्याक आनी एकल्याचें नांव घेतात. जर तुम्ही आनी एकल्याचें नांव घेता जाल्यार तुम्ही उसारन कांय फायदो ना. तुम्ही सोडवण जोडूनात. संवसाराच्या दिश्टीन जावंक पुरो तुमकां मान सन्मान आसतलो मोगाच्या भावा भयणीनो. आता फाटयून वास इजाया 43. तुम्ही म्हजे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर हा. हांव एकलोच देव वय ससनात हांव तोच. म्हज्या हातांत आसा ते सोडोवंक कोणूच सकना. म्हज्या हातांत आसा तांकां सोडोवंक कोणाक जावचें. जर तूं त्या क्रिस्ताच्या सोम्याच्या हातांत आसाय कोण तुका सोडोवंक सोदतलो आसा कोणी. तितलो भावार्थ घेवन राव मोगाच्या भावा भयणो. ह्या जाग्यार येवन पळय 1 वर्स गी 2 वर्सां गी आयल्या मागीर वो भावार्थ असो घट करा मोगाच्या भावा भयणो. पेद्रू भावार्थ म्हणटा भावार्थ खडप म्हणलें वय मू. तो भावार्थान दवरून घाणी येवना. आनी उपरांत जेजू पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ताका मेळ्ळो. जेन्ना हो ताणें विश्वास कितें त्या पळयतात त्या दाळा ते भरले. जेजू सांगात आसतना ते पातकित्त जावन उरले मोगाच्या भावा भयणीनो. संवसाराची तर आशा केली तांणी. मनशाचो जीव काडटे भियेले. पूण जेन्ना त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान भरले मनशा मुखार ते भियेले. तांणी जीव दिला गिना. एकेकरांनी कसो कसो जीव दिला. कित्याक हें धैर्य तांकां मेळ्ळें जेन्ना त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान भरले. तांणी जेजूक स्विकार केले. आनी हांव करता ते कोणाच्यान बदलूंक जाय. कोणाच्यान हांव तें करता कोणाच्यान बदलूंक जाय. जो म्हजे सांगाता आसा आनी म्हाका सत मानता म्हाका वळखता म्हजे सांगाता बसता म्हजे सांगाता खेळटा ताका म्हजेतन पयस करूंक कोणाक सांगत. कसली सकत आसत मोगाच्या भावा भयणो. मनशाची सकत देवा मुखार हाडिनाकात मोगाच्या भावा भयणीनो. देवाची ती सकत एका उतरान सगळो संवसार रचला. उडास दवरा. कोण आसलो थंय जेजू आसलो. जेजू मुखांतरी सगळी सृश्टी जाल्या मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू मुखांतरच आमी जेजूक मनशा रुपार पळयता. आमकां सत कळीत नासल्या वेळार अशें जाता. पूण जेन्ना तूं ह्या भावार्थाक येता आसतना जेजू मनीस न्ही जेजू देव जावन आसा. एकलोच तो. ते निमाणें कितें वाचलें वय ससनात हांवूच तो. म्हज्या हातांत आसा ते सोडोवंक कोणूच सकना. कोणाक म्हज्या हातांत आसल्यांक जेजू बरो गवळी म्हणटा की ना. म्हज्या हातांत आसल्यांक कोणाक कोणी सोडूंक जायना. कोण पळय पयशे वतात ते तांच्या हातांत नात. काल लोकांच्या दृश्टेंत मात्र आसात. देखून हांगासर लोकांच्या दृश्टेन तुमी कितेंच करिनाकात. जर सोम्याच्या दृश्टेन तुमी करता जाल्यार तुमी कितले धैर्यादीक जातले. कितलें धैर्याद तुमकां धैर्य मेळटलें. तुमी हांगांनी खंय वसा मोगाच्या संवसाराच्या खंयच्या जाग्यार वचून तुमी रावा. ह्याच जाग्यार आसलो अनुभव तुमकां मेळटलो. कित्याक ह्या जाग्यार सोम्याचो अनुभव म्हाका जाला देखून तुमकांय जाला म्हणलो भरोसो म्हाकाय आसा. आता कोणाक भरोसो ना तसो जाल्यार हो भरोसो घट करी जाय. आनी वसा सगळ्या संवसारार वसा. कांय भियेनाकात. वसा सोम्याचें नांव घेवन वसा मोगाच्या भावा भयणीनो. तुमचें तें अद्भुतां विचित्रां घडटलीं. तुमचें तें घडटलीं. काल आमकां भावान सांगलां त्या क्रिस्ताक वळखतात. तुमी खंय येता जाल्यार दर्याबलतडी वसा थंय कोण आसा. असो अर्थ कितें. तुमी खंयच्याय जाग्यार वसा त्या सोम्याच्या एकवटान रावा. हांगा रावचें न्ही. ह्या जिवाच्या वस्त्रेंत म्हाकाय कळना हांगा कितें आमी करता तें न्हय. तुज्या कुडांत तूं कितें करताय तें गरज. तुज्या एका बंदू कुडांत तूं रावताय बळें
बंदूक उडान दार घालून बसताय पळय तें गरज. तुज्या फाटल्यान कोण येता पळोवंक कोण येता ते. तू मोबायल ओपन कितें पळयताय, काले करताय, तू मागणें करताय की, देवाचे वाचताय की, या कोणा कडेन चॅटिंग करताय की, आनी कितें फेसबूक पळयताय की, आनी नाका जाल्यार पळयताय की, या कोण पळयता. तो पळयता ही बिरांत आसाचे. जर ती बिरांत तुका आयिल्ली जाल्यार तुका सडवणू. आज ही सोडवून हांवें जोडली मोगाच्या भावा भयणीनो. तुम्ही जोडल्या ते जोडू न जाल्यार ताचेर विश्वास दवरा. पळया 1 Peter chapter 2:6-7 ताचेर पातयेर रावलेलो केदीच लजेक पडचो ना. तो लज येतान भायर येतलो मोगाच्या भावा भयणीनो. ताचेर 1 Peter chapter 2:6-7 पवित्र पुस्तक म्हणटा, पळया सियोनान हांव दवरता एक मोल्या फातर, विंचून काडलेलो आनी मोलादीक, ताचेर पातयेवन रावलेलो, ताचेर पातयेर रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना. केदींच लजेक पडचो ना. केदळ आमी लजेक पडता ताचेर आमी पातयेर रावून हांगा पातयेले हांव. आमच्या घरांत आमी कुडांत पातयेवंक ना देखून लजेक पडता. जेतना तूं त्याचेर कुडांत तूं ताचेर विश्वास दवरताय, ताका मानवाचें करताय, तूं उपरांत लजेक पडचो नाय. तूं जातलो जेजूक चड आनी चड मोगाचो. देखून या फुडा या जाग्यार या फुडा तुम्ही या क्रिस्ताक वळखा. न्हय केवळ हंगामा दाखोवच्या खातीर न्ही. कोणाक तुम्ही हांगा कितें तिसरी जाल्यार वण्णा मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण एक सुर आसतना त्या सोम्याक सांगात घेया, हांगाय घेया. तो सुविश्वास थंयसरी आसूं दी. हर एका वेळार देवाची भिरांत तुमकां काळजांत आसूं दी. आनी तुमकां सत म्हणटल्यांक तो निजायकी मोलादीक, तुमकां सत म्हणटल्यांक तो निजायकी मोलादीक मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू मोलादीक फातरतो. ताच्या वरते मोल खंयच्या पत्राक ना. ताच्या पत्राक त्या पत्राक चिडकाताना आमी जाता मोलादीक मोलादीक दिरवें जाता आमी सोम्याक. आनी पूण सत मनिनान तांकां कोण सत मानिनात. बांदप्यांनी उपकार तांकां मात्र उपकारा पडनातलो. नाकारी जाता तो फातोर. पूण सत म्हणटल्यांक मोलादीक फातोर. देखून या मोलादीक पत्रा चिडकोन रावा. कित्याक म्हळ्यार तोच तो देवाचो शब्द रेव्हेलेशन चॅप्टर 19:13 उगडापण 19:13 रक्तान शेणयल्लो एक दगलो तो न्हेसलेलो, देवाचो शब्द ताचें नांव. देवाचो शब्द देवाचो शब्द जावन आसा शब्द. देवाचो शब्द बरो संदेश. देवाचो शब्द बरी खबर. देवाचो शब्द सासनीक यंत जावन आसा साश्टाचें जिवीत. जॉन 17:3 जुवांचो शुभ वर्तमान आवासवर 17:3 सासनाचें जिवीत हें तुका एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोचें हाच्या भायर दुसरें ना. वास तें सासनीक जिवीत हें आं. तुका एकल्या खऱ्या देवाक तुका एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें आनी पाटयलेल्या तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखून त्या जेजू क्रिस्ताक वळखा. आनी कोणत्याक तूं कोणाक तूं वळखोंक वचनाकात, वळखा नाकात. जॉन 14:1 एक तूं वळ वाच. जॉन 14:1 पळया देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर विश्वास दवरा म्हणटा. पळय तुमी कळवळचे न्हय. तुम्ही कित्याक तुम्ही कळवळतात. कित्याक तुम्ही कळवळतात की म्हळ्यार तुमचो विश्वास तितलो घट ना. देखून जॉब कितें म्हणटा, सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें, सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. एक पटी अशें जावं दी मोगाच्या. कोण विश्वास दवरना पळय तांकां जावं दी. विश्वास दवरल्याक अशें जालें जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो तुमी चिंता ताणें कांय विश्वास हाडलो गी तर आमी कित्याक भियोवचें मोगाच्या भावा भयणो. कोण त्या सोम्याचेर विश्वास दवरतात तांकां धर्न खांपली जाल्यार, दर्यो हाल्लो जाल्यार, दोंगर वचून त्या दर्यान बुडले जाल्यार आमी भियेता गी. कित्याक दळबारांचो सरेस्पर देव तुजे थंय म्हजे थंय आसा. कोण तो? सोमी जेजू तोस्सू, खाल आज तोस्सू, सदां काळ तोस्सू. सांगल्यार पावना, सांगल्यार पावना, मुळ्यार पावना. तोस्सू आसा जाय तुज्या जिवितांत. तुजो स्वास तुजे थंय आसता म्हणसर मागीर तुका ती करना. तुजो स्वास तुका दिल्लो देवान वय मू. आवयच्या कुशवांत रसच्या आदी म्हाका तुजी वळख आसली देखून ताणें तुका आनी म्हाका आवयच्या कुशवास स्वास दिलो वय मू. आतां काल आमकां आयको मेळना. हांव जल्मताना वय मू कोणी हाच्या पयलीं आल्या कोण कितें म्हाका कळीत आसा गी, तांकां म्हजी वळख आसा गी. म्हजी वळख कोणाक आसा? म्हजी वळख हांव जल्मोवच्या पयलें कोणाक आसा?
आवयच्या कुशव्याक येऊनच्या पहिले कोणाक असा कितेंच ना वय मो जाल्यार देवाक म्हणजे सोम्याक वळख आसा की ना तुजी म्हजी आसा की ना तर त्या सोम्याक वळखून कित्याक आमकां की गळाय सगळ्या संवसारा मनशांक देखून हे खर्ग मुखार आसा जर ह्या संवसाराच्या मनशाने मगाच्या भावा भयणीनो एकलो म्हणी जाय म्हणटा वय मू अब्रामान थंय स्वताना कितले आसले कोणी निमाणे कोणी ना थंय देखून आज हे खर्ग मुखार जर आमी त्या सोम्याक मुखार दवरता ते खर्ग नासतले देवाक दयाळ येतली असले पाताक असले मारेकार पाताक म्हळ्यार कुडीच्या चिंतनाकात सोम्याक वळखन आसतना लोक जिवन आसा सोम्याक वळखन आसतना लोक जिवन आसा सोम्याचेर विश्वास दवरता म्हणटा मात्र इल्ल्या वेळार दुसऱ्यांच देखून मोगाच्या भावा भयणो सोम्याचो जागो सोम्याकच दिया कितें म्हणटा सोम्याक भेटोवचो जागो सोम्याकच दुसरें भेटोंक ना ह्या वेदीचेर सोम्याचें उतर परगट जाता सोम्याचें बलिदान हांगासर उडास हाडटा ह्या वेदीचेर येता वय मू हाच्या वरते कांय जालां हांगी तुमचे बड्डे तुमचे आनी कसले फंक्शन हांगा कांय केलां हांगी सांगा म्हाका तुमी संवसाराक पळया कितें जाता म्हणून खंय आसा मोगाच्या भावण कशें बरेपणाचें देखून आतां रोमन 10:9 and 10 दोनी उट्टू वास रोमन 9:10 दोनी उट्टू रोमन 10:9 and 10 उट्टू दोनी वास जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान सतमनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली कित्याक काळजाच्या बावार्थाद्वारी तुका देवाचे नितीवंत काळजाच्यान बावार्थ आसूंक जाय तुका काळजांतलो बावार्थ तुज्या तोंडांत येवंक जाय तें लोवनी कोणें आयकना पुसू न्हय दैरान उक्त्यान जर तूं सोम्याक उक्त्यान परगट करताय तूं काय एक दीस सोमी उक्त्यान घेतलो ना तर तो घेना मोगाच्या भावा भयणीनो आनी मुखार आनी तोंडाचे उसारणेद्वारी तारण तुका लाभता आयकलें गे जेन्ना काळजान तूं भोगताय जेजू म्हणजे तें आसाम भोगताय जेजूक पयलो स्नान मान दिताय आनी तें काळजान तान तोंडान हाडताय पोटांतल्या तोंडान भायर उडयनाका तें परवा येवच्या रितीर आसा येवच्या डिलिव्हरन्स रितीर आसा पोटांतले पुरो भायर हाडूं त्या दाळे या कोणाचे भितर आनी उरलां पळय कोणे कोणी म्हणटात न्ही की तें खेळ्या घालून दिल्लें आनी कालें घालून दिल्लें तें भायर काडटा म्हणटाले पयले तें पुरा कशें भायर येता तें पुरा तुमकां येवच्या रितीन कळटलें त्या जाल्यार पोटांतलें पुरा भायर काडा पूण हें काळजान कितें जेजूचो मोग चिंतलां गे आमी जेजूचो मोग कसो म्हणून आमी काल म्हणटा मोग केला म्हजो मोग केला म्हणटा वय मू जेजून मोग केला हांसोन हांसोन केलाय कसो केला रगत वारोवन ते मार खावन तिंपी ताच्या तोंडार घालून वय मू कसले ते कश्ट जर्मनाचे मार त्या कुर्सा रक्त वाळोवन ताणें आमचो मोग केला मोगाच्या भावा भयणीनो आतां दिकरावी वळवास पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना ताका सत म्हणटलो परतून म्हणटा ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना कोणी लजेक पडटलो ताका तुवें सत म्हणूं नये तोंडान वात आसा काळजांत ना तांदूळ 13वी वळवास पवित्र पुस्तक असं सांगता त्या प्रमाणे सर्वेच प्रचना उलो मारतलो हरी एकलो तारण जोडतलो एकलो तो कोणी तो जावं दी मोगाच्या जे कोण बरें करता तो खंयच्याय जातीचो जावं दी देवाक मानवता म्हणांगी ना परत वास पवित्र पुस्तक असं सांगता त्या प्रमाणे सर्वेच प्रचना उलो मारतलो सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हरी एकलो तारण हरी जोडतलो एकलो तारण जोडतलो देवाचे तर फोटगी सत म्हणटल्यांक हें थारण मोगाच्या भावा म्हणून तुवें भिवची गरज ना देखून सांग पावली सांगता न्ही कोरिंथकारांक बरोवन दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 4 वळ 3 आनी 5 जेजूस सोमी म्हणतो क्रिस्त जेजूस क्रिस्त तोच सोडवणदार म्हणून कसो तो परगट करता पळया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4 3 to 5 आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा कोणाक दांपलेली आसा नासाच्या वाट्यान आसा तांणी ते सम्याक सत म्हणनात तांकां ते नासत पूण सत म्हणटल्यांक सुवार्तेचो उस्वार्थ आनी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुरडी केल्या संवसाराचो अधिपती आसा ताणें तांची मनां ऑलरेडी कुरडी केल्यांत हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परचळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकना ते सकनान सकतात की तुमीच पळोवन घ्या हांगा आसली सुवार्ता ती स्विकार करूंक शकता घेवन आमी कोण स्विकार करूंक शकतात ती मात्र ह्या जाग्यार बसतात उरली आयल्यार एक शिकोण जाली काय असं शिकोण मेळ्ळी जेजू विशयान तितच शिकोण दितात म्हणटा ना हांगा मागण तेर्स ना सांत नात मोरी ना म्हणटात आनी सीदा पाटल्या पांयान लो बागल काडटात
गर्र कर ते रावतात मागीर ना पूण सत मानतेले मात्र हांगा बसून आसात. जेजू कोण जाय जाणा न्ही व्हडलो हिंड जेजूक नाका. जेजू फाटल्यान व्हडलो हिंड आयिल्लो उरले. लास्ट ते 12 जाण शिस्त येत गेले फाटी वय मू हां जिवंत आसतना पळय ताका कशें सगळे सोडून गेले. पूण कोण निमाणो स्वास म्हजो विश्वास रावता पळय तो सोडवण जोडटा. आतां विश्वास रावन म्हळ्यार कितें जेजूक स्विकार करचें. जेजू स्विकार करतना सगळ्यांक कळीत आसा सूख आसाय. जेजूक स्विकार करतना सूख आसाय. कित्याक इल्ले फाटी सरतात धैर्य आसा सांगतात. कित्याक नाल्यार आमकां मागीर फाब्बासा वचूंक जायना. फंक्शनां वचूंक जायना. जाय जाल्ले बरे वस्तू न्हेसूंक जायना. मनशांनी सांगल्या बरें आयकूंक जायना. हे सगळे पूण जेजूक स्विकार करतल्याक कांयच उणेना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणना. 5व्या सरावाच्या मैदानाचेर तो म्हाका विशव दितलो. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरतलो. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दितलो. 5वो सोरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशेव दिता. प्रशांत उदका थंय सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी कांयच तुका म्हाका उणेना. सोमी म्हजो आमचो गवळी कांयच आमकां उणेना. दुसरें म्हाका इल्लें सांगा न्ही तुमी तुकाच म्हाका इल्लें म्हणून तुमी सांगा देखून तुमकां आमी सांगलें म्हळ्यार अर्थ कितें आमी सगळीं सोम्याच्या एकवटांतलीं. जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू अशें इतल्या भावार्थाक तूं येशी जाल्यार तुवें खंयच्या संवसाराच्या खंयच्या मूल्यांत आसल्यार तुवें भियोवची गरज ना. म्हजीं भुरगीं थंय आसात. म्हजी लंडन आसात. म्हजी जापानांत आसात. ती सुरक्षीत आसतलीं. तूं हांगा जेजू वळखताय तुवें ज्या भुरग्यांक तुजी जेजूची वळख दिलाय तो खंयसर आसल्यार तो सुरक्षीत. कित्याक तांच्या संग आतां कोण आसा. तुजे संग आतां कोण आसा. आनी कोणी आसल्यार ती सुरक्षीत न्ही. हे 100% कश्ट येवन दीत येतलेच. जेजू सांगला न्ही जालें एक पुढे ऐका मॅथ्यू 5:11 वाच. मॅथ्यू वाचो शुभ वर्तमान अवसर 5 वळीकरा. म्हजे पासून तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर तरांची गडपांकन तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले त्या भागी. दाळा मात्र तुमी बागी. बरें मेळ्ळें बारी पुस लावली बरें केलें तुमकां सोबीत आसा सगळें बरें आसा अशें म्हळ्यार तुमी बागी न्हय. कित्याक हें उतर सतमगाच्या भावा म्हणून जेजूक स्विकार करतना निंदा आसा उडास दवरा. देखून कोण जेजू स्विकार करूंक खुशी उरनात तांकां निंदा नाका म्हण ती चलतात. संवसारांत आसलें निंदा तांकां काय बें आसाय. कश्ट कोणाक कश्ट कोणाक निंदा कोणाक अपमान कोणाक क्रिस्तांव वळखल्यांक. तुजो सगळें कुटुंब तुका पयस जातलें. तुजी सगळी फिरगस तुका पयस जातली. वाडो तुका पयस तुजी कुटुंबाची पयस जातली. सगळी पयस जाल्यार निमाणो एकसुरो उरलोय तुका गत ना आधार ना. जेजू तुज्या बगले रावतलो. कित्याक पुता तुवें म्हाका साक्षी दिल्याय तुवें म्हाका वळखलाय. आज तुका कोणी ना न्ही आवयन सांडला न्ही बापायन सांडला न्ही काले सभेन तुका सांडला न्ही पूण हांवें तुका सांडूं ना म्हज्या पुता म्हज्या दुवे. आसा तुज्या सांगाता संवसाराच्या अखेर पर्यंत. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान वाचोर 20 आनी 8 वळ 20. ऐका सतमाना जेजूचें उतर. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. उगडास दवरा. आतां फाटी तें कितें उरलें आसा गी 5वी वळ गी 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4:5 गी. आमी परगड करता ते आमचेच विशान न्हय बागार जेजू क्रिस्तस आमचो सोमी जेजू क्रिस्तस आमचो सोमी म्हूण आमचो सोमी म्हणून आमी परगड करता. आमी परगड करता. इतलेंच सांग आमकां परगड जावचें. हें तूं स्विकार करताय जाल्यार तुवें मागीर भिवची गरज आसा गी. कित्याक रोमन 10:17 पळया वो संदेश क्रिस्ताचो संदेश तुवें आयकलोय जाल्यार पुरो दुसरें कांय नाका. तर रोमन 10:17 संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगड केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. आयकलें गी कित्याक परत आयकूं आमकां कळोवन दी रिगोवन दी आनी ह्या फुडें दुसरो खंयचो संदेश नाका आमकां. तर संदेश आयकल्ले संदेश कोणा विशयांत
जेजू क्रिस्ता विशांत जिवंत जेजू विशांत वो संदेश भावार्थ उत्पन्न वो जाता भावार्थ तुका उत्पन्न करता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती संदेश ऐकूंक उक्त्यान मेळटा. ताका परगट केल्ल्या निमती तुमका संदेश ऐकूंक मेळटा. येदोळ तुम्ही संदेश कोणाचो ऐकलो? त्या क्रिस्ताचो सम्याचो जेजूचो संदेश तुम्ही ऐकून आसलो आणि वो संदेश तुमका भितर कितें उत्पन्न करता? गॅस नाही, भावार्थ उत्पन्न करता. संसाराक खाण दिवचो गॅस नाही, उजो पेटोवचो नाही, तुझ्या भितरलो उजो भायर काढता आणि भावार्थ तुका भावार्थ असो उजो तुझ्या भितर येता. मागीर तुवें म्हणयत कशें सांगयत? कुडीचो जीव काडत्याक भिये नाकात. कूड आनी आत्मो दोनी यमकणात उडो नाश करतल्या त्या सोम्याक भियेया. तर तुका सोम्याक तूं वळखल्यार तुका बेस गे. कूड वचोन दी मोगाच्या. पळया जॉन 6:63 एक पळय का? जॉन 6:63 पळया. जीव दिवचो प्रेरक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय उपकाराना मनीस खंयच्याक उपकाराना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां. आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जीव घट केल्ल्या वरवीं आज जायती जाणांक आसात परच्या आत्मीक वाडावळी म्हळ्यार इन्नर हिलिंगांत न्ही जीव घट केल्लो जायती जाणांक आसात. देखून वो जीव मगाच्या भावा भयण घट करा. ह्या जिवान आसोन दी क्रिस्त आसोन दी आनी कोणी नाकात, कोणी नाकात. हे तुमकां स्पश्ट कळत जाय. देखून मगाच्या भावा भयण पळय आतां ऐका मार्काचो शुभवर्तमान आवासवर 16:15 कोणाक आमी प्रवेश करचे पळय. मार्क 16:15 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आणि सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. कितें म्हणालो जेजू? परत वास. संवसाराच्या संवसाराच्या सर देशांनी वसा म्हणटा कोणाक? वसा आनी भोवंक वसा म्हणून ना. कोण येता पळय सुवार्ता घेवन वसा. ताका सुवार्ता कळीत ना. तूं जायचे एक सुवार्ता, तूं जायचे एक संदेश जेजूचो. वसा तांकां कळीत करा आणि तांकां ती सुवार्ता दिया. सररचनाक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत मानिना पुरो एकच वळवास परत एकच वळवास. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आणि सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. ಜಗವೆಲ್ಲ ಸಾರಿರಿ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮವನು. ಜಗವೆಲ್ಲ ಸಾರಿರಿ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮವನು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜ, ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ. ಕೈತಾಳದಿಂದ ನೀ ಹಾಡು, ನೀ ಹಾಡು, ಕಾಲೆಜ್ಜೆ ಹಾಕಿ ನೀ ಕುಣಿದು ನೀ ನಲಿದು. ಕೈತಾಳದಿಂದ ನೀ ಹಾಡು, ನೀ ಹಾಡು, ಕಾಲೆಜ್ಜೆ ಹಾಕಿ ನೀ ಕುಣಿದು ನೀ ಕುಣಿದು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜ, ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜ. कोणसो राजा? ಯೇಸು ರಾಜ. ಬೇರೆ ಯಾವ ರಾಜ ಇಲ್ಲ, ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯ ಅಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜ. देखून पळ्या न्ही ताका परगट करूंक म्हाका परगट करूंक हांव कोणाक धाडू? इजाया म्हणटा सर्वेस्परा म्हाका धाड, हांव येता. हाच्या उपरांत तुमच्या मदल्या जायत्यांनी उठोवचे सुवार्ता परगट करूंक, न्हय मंगशाना करूंक. सोम्याची सुवार्ता परगट काल हांगा उतर हांगा परगट हे मात म्हणटा तुमी न्हय. मगाच्या भावा भयण इजाया 6:6-8 ऐका. इजाया 6:6-8. तेदना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन म्हजेशी उबो आयलो. ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें पळय हो तुज्या वंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजे पाताक बोगसाला. तेदना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. सर्वेस्पराचो एक ताळो ताका आयकलो. जेन्ना तुजे मेळे काडून उडयता तेन्ना तुका एक सोम्याचो ताळो आयकता. जेन्ना तुजे मेळे पयस वता कित्याक ते मेळे काडच्या खातीर हर एका म्हयन्याक हांगा 5 दिसांची रतीर आसा आनी खंयचे शो करूंक न्हय. मगाच्या भावा भयणीनो खंयचे दुसरो उद्देश न्हय. तुजे म्हजे मेळे पयस वच्या खातीर हर एक मेळे आसा, खंयसर मेळे आसा थंयसर स्वामी रावना, देव जियेना.
तुझी कूड जावन आसा कितें देवाचें मंदिर पवित्र देखून तोणे रावचें मंदिर तुजें आनी म्हजें जावन आसा कूड ही कूड निर्दोशी सांबाळिची तर तो जीव तुवें निर्दोशी सांबाळिचे की नाका प्राण तुजो सांबाळिचे की नाका कूड तुजी सांबाळिचे की नाका हो जेजू म्हाका आसा कूड कशें जाता गे जायना हे तिनी एक जायचे मगाच्या भावा बिणो या भावार्थाक येवच्या खातीर हांगा रेतीर या भावार्थाक येवच्या खातीर दीस रात हांगा ताळो घासता नाही लोक कोणाक मानवच्या खातीर नाही तुवें आनी हांवें त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक मानवच्या खातीर जो कोण म्हाका मानवाला तो म्हज्या बापाक मानवाला त्या दाडा जेजू म्हणटालो वो म्हजो पोतू ये म्हजें तूं म्हाका मानवाला म्हणटा इंता तो बापाक सांगतलो जेजू खंय आसा बापाच्या उजव्याक आसा आनी आमच्या खातीर तो विनंती करता आनी तूं हांगा विनवणी करतना तुजी विनवणी घेवन जेजू बापाक दिता पूण आमकां तें खळीत जायना न्ही आमकां तें खळीत जायना आमकां संवसाराचें सूख संवसाराचें गर्व आमकां सांडिना सोडिना हांकार गर्व क्रोध मोसर हगे हें सगळें आमकां सोडिना आमकां दिंबेर पडोवंक सोडिना विनवणी करूंक सोडिना जर तूं विनवणी करताय त्या वेळार जेजू बापा लागीं तुजी विनंती व्हरता आनी कोणूच व्हरूंक शकना ह्या संवसाराचे केदे व्हडले धार्मीक फुडारी जावन तुज्या खातीर हांव पळयता म्हळ्यार तांचेन जायना एकलोच तो हिब्रू 12:5 एकलोच तो तुजी म्हजी विनवणी आयकोनसो तोच जीवन जाल्लो बापाच्या उजव्याक बसोन आसलो आमचो सोमी तुजी कसली विनवणी आसूं दी तूं त्या सोम्याक खळीत करताय जाल्यार सोमी बापाक सांगताळे म्हजो भुरगो रडोन आसा म्हज्या लागीं विनंती करता बापा तांकां दी बापा म्हूण तो मागता ऐका आपले पूत कशे देवान तुमचे लागीं उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे म्हज्या पुता सर्वेस पोर तुका तीद दितना नाही ते न्ही वय हिब्रू 12:5 न्ही 12:2 आमचे दोळे सदांच जेजूचे आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कोणाचेर कसया तर या पुढा कोणेय जावं ती कोण जेजूक वळखता मानवता जाल्यार मानवाचे जाल्यार तुजे दोळे त्या सोम्या जेजूचेर आसत जाय त्या दाळा जेजू कितें करता मुखार वास तो आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर लस म्हूण लेखी नासतना कुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक वशीन बसला आनी तूं हांगात त्या जेजू गुलो मारताय जेजू पळय कसो आयकता आनी कोणी आयकूंक शकतात गी आनी कोणूच आयकूंक शकनात तुज्या मिसा वरवीं तुज्या बलिदाना वरवीं तुज्या पेटवण्या वरवीं कांयच जायना मोगाच्या भावा भणो काल संवसाराचे रीत तूं पाळटाय तितलेंच पूण तूं जेजूक मोगासो जायनाय हें सगळें सांडून सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान सगळ्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन त्या सोम्याक तूं दिश्ट लायताय जाल्यार सोमी तुका पळोवन आसा राखोन आसा काळजा दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजें तुजें काळीज उक्तें करता ताचेंतय हांव उक्तें करता म्हळ्यार काळीज जर थोड्यांनी जावंक पुरो काळीज वचून उक्तें केलां जावंक पुरो तशें न्ही उक्तें करचें म्हळ्यार काळीज नितळ करचें मन नितळ करचें मन म्हजें नितळ कर काळीज म्हजें निर्मळ कर तशें मन काळीज आत्म्याची कूड सगळी कूड ते कोण सांगलें न्ही सुरू कितें आयकल्लें तुमी 5 तेसोलोनी वाचीच्या वाड वाचलां 5 तेसोलोनी 5:23 तातूंत कितें आसा सगळें तुजी कूड आत्मो आनी जीव निर्दोश येताना देव तुजे थंय म्हजे थंय ह्या खातीर मोगाच्या भावा भयणो आतां फाटीर कितें उरलें पळय वास इसायांत तेन्ना सर्वेस्परसो ताळो हांवें आयकलो ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडूं आमचे पासत कोण वेतलो हांवें जाप दिली आपले हांव हांगा आसा हांगा आसा म्हाका धाड ये त्या दाळा कदाळ जाता तूं नितळ जाताना तुका एक ताळो आयकतलो त्या दाळा मात्र सांगूंक शकताय सोम्या हांव आसा भियेनाका जेजून सांगला भियेनाका कितल्या फाटी सदांय सांगला वय मू आनी तेन्ना जेजूक तूं स्विकार करतना तूं नितळ जाताना त्या दाळा तुका सांगूंक जाता सोम्या तुज्या सेवेंत हांव आसा सोम्या पाद्रे बार म्हाका विसारची गरज आसा गी आतू करूं आतू कोण आतू बारा म्हूण सांगची गरज आसा गी गरज ना तुंतु सोम्याक एक हातेर जातलोय न्ही ಶುಭವಾರ್ತೆ ಸಾರೋಣ ಎಲ್ಲರಿಗೆ
ಶುಭಗೀತೆ ಹಾಡೋಣ ದೇವರಿಗೆ, ಶುಭವಾರ್ತೆ ಸಾರೋಣ ಎಲ್ಲರಿಗೆ. ಶುಭಗೀತೆ ಹಾಡೋಣ ದೇವರಿಗೆ, ಶುಭವಾರ್ತೆ ಸಾರಿ ಶುಭ ಹರಸೋಣ ನಾವು ದೇವರನ್ನ. ಶುಭವಾರ್ತೆ ಸಾರಿ ಶುಭಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಹರಸೋಣ ನಾವು ದೇವರನ್ನ. ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಏಕೈಕ ದೇವ. ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ, ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ, ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ, ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ, ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ, ನನ್ನ ಏಕೈಕ निज देव. त्या दळा मात्र तुका सांगून होता एकलोच म्हजो स्वामी, म्हजो सोडवणदार, म्हजो जेजू. म्हज्या कश्टा आकांता वेळार म्हाका पावतलो, म्हज्या मरणाच्या आकांतले भायर हाडुल्लो, पोंडांतले म्हाका वयर हाडुल्लो, मेळ्यांतले म्हाका वयर काडुल्लो. म्हणजे काय म्हणटात इंगळो दवर, इंगळो घाल न्ही देवा, इंगळो आतां कसो हाडचो? तो बायलो आतां रांडणेन तो आलो, तो इंगळो हाडून सांगात, तुमची वंटा परत उलपण येतली. तो इंगळो न्ही देवाचे उतार इंगळो. ओ इंगळो केल्ल्यान, ओ इंगळो लागल्ल्यान आज धैर्यान सम्याक उबे रावूं जाता की ना, सत्मान जाता की ना. कांय अडकळ आसा की म्हाका अडकळ ना, म्हजे जेजू वळखूं खंयचीच वळखत ना. आज हें वर्ते म्हजें भाग पळया. 59 वर्सां प्राय परवां जाता 3 तारखेक, म्हणजे 59 वर्सां जातात म्हाका म्हज्या जेजूतान मेळिल्लें भाग हें. म्हज्या सोम्याक म्हजो देव म्हूण वळखून घेवचें. हाचे भायर म्हाका कसलीच अडकळ ना, कोणाची खंयचीच अडकळ ना. देखून हांव तुमकां धैर्यान सांगता, हांव कुडीसो जीव काडटल्यांक भियेना. कूड आनी आत्मो दोनीय पळय नाश करूंक शकता त्या जेजूक हांव भियोन सज्ज म्हळ्यार कितें, ताचें उतर सत्न. उतर म्हळ्यार कितें जाता, पयलीं गरजे कितें, फस्ट स्टेप कितें, तुवें जेजू तुजो देव म्हूण वळखून घेवचें. जेजूस म्हजें सर्वस्व म्हूण घेवचें. हें म्हाका वर्ते इनाम म्हज्या जेजून दिल्लें. म्हाका संपूर्ण नाश जाल्लो, म्हाका संपूर्ण संवसाराच्या गुलामपणान रिगिल्ल्या, म्हाका त्या खोट्यांतलें, त्या मेळ्यांतलें, त्या उपरांतलें बेश्टें देवाचें उतर न्हय, असले परिस्थितींतलें भायर हाडिल्लें म्हाका म्हज्या सोम्यान. आनी कोणेच न्ही म्हज्या भावा भयणीनो. पोट कुडके कर, आनकिटी कातर गडसून पुरो जॉयंट कर, आज उस्वास काडूंक जायनातल्या म्हाका आज धैर्यान सोम्या मुखार उबें करूंक कोणें तें घडशिल्लें? कोण आशिल्लो? त्या डॉक्टर म्हाका वय डॉक्टरान सांगलें सगळें जाता की, पूण म्हजो भावार्थ तुका हांवें कसो सांबाळलो पळय म्हज्या भावा भयणीनो. कश्टांत पडलो, पिडेंत पडलो, वायटांत पडलो, वायटांत पडुल्लो लाजाराक मरोन 4 दीस कुसुल्ल्या लाजाराक जेजून भायर हाडलें की ना. तूं तितलो जालें हें जावन पळय न्ही तर. असलो विश्वास, असलो मोग आजून पर्यंत कोणे केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणे दिल्लो ना. पांचशे वर्ते खंयचे बाग आसा की मोगाच्या भावा भयणो. असली शिक्षा म्हाका जेजून दिली, तुमकां दिली. तुमकां काली बायल्यांक इल्लें कळीत आसलें, मात्र भितरलें सगळें कोणाक कळीत आसा. तुज्या भितर कितें चिंता जावं दी, भोगप जावं दी, वायट खंयचें जेजू कळीत आसा की ना, तुजें काळीज तो पारकिता की ना. सोम्या हें म्हाका सोडूंक जायना. सोम्या म्हाका कृपा दी. तूं मागतना सोमी तुका कृपा दिता की ना, पावलाक दिल्या की ना. म्हजी कृपा तुका पुरो पावला सांगलां की ना. तर कित्याक भियेताय म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी सोम्याक साक्ष दिवंक. त्या क्रिस्ता मुखार उबे रावन कित्याक भियेताय? आमी सांगचें पडटा की तुमकां हर एक पटी तुमी जर त्या सोम्याक स्विकार केला जाल्यार आमकां सांगूंक पडटलें बाबा, आनी इल्ले दीस रावा, कोणी येतले हांगा विनवणी करूंक येवंक अवकाश करून दिया म्हण आमकां सांगूंक पडटलें. जर तुमी क्रिस्ताक भावार्थान स्विकार केला जाल्यार, हो विश्वास तुमकां येत जाल्यार, ह्यो वंटी पावचे मोगाच्या भावा भयणो, हे कुंदे काडीचे पडटले. सोम्याक सकत आसा की ना? तूं खंय आसलोय मोगाच्या भावा भयणो? एका काळार तुका म्हाका रूप आशिल्लें, कोणाक कळीत आशिल्लें, पूण आज आमकां हांगा बसयला जाल्यार कोणा बसयलां? हे सगळें ताणें केलां जाल्यार हेका 4 कुंद्या काडूं ताका जायना न्ही. हांव कितें सांगता, हे कुंद्या काडून वयचें म्हणून अर्थ न्ही. असलो लोक जेजू वळखून सो लोक ताका येतलो. आज आमी सोम्याक वळखुचें म्हळ्यार ह्या भावार्थाक येत जाय. ह्या भावार्थाक येताना मात्र आनी कितें जालें. हां पळया 2 तिमोथी चॅप्टर 2 8 to 9 वाच.
तो कोण तो जेजू ऐका दिले कळून द्या आमकां. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:8-9. मेल्ल्यांतलो उठयलेलो जेजू ख्रिस्त दाविदाच्या संततीचो म्हूण उगडास कर. दाविदाच्या संतेचो म्हणून तूं उगडास दवर. पळय आनी हें सत सगळ्यांक कळी जायचें. मॅथ्यू 24:14 ऐका. हें सत सगळ्यांक कळी जायचें. मात्या वाचो शुभ वर्तमान आवासवर 20 आनी 4 वळू 14. आणि समेस्त परसांक सत कळीत जावचे खातीर हा. राजाची ही सुवार्ता राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारा परगट जातली सगळ्या संसाराक परगट जातली. आणि उपरांत येतलो अंत. अंत येवच्या पयले सगळ्या संसार परगट जायचेच. परगट जायचे परगट करतलो असं जगी नाका. परगट करतलो सोम्याक वळख जगी नाका. सोम्याक वळखतलो सोम्याक जाय. सोम्याक वळखतलो सगळ्या काळजांत ताच्या रक्ताच्या शिरांनी सोम्याचे रगत आसलोलो जाय. सोम्याक स्वीकार केल्लो ताका जाय आणि ताच्या उपरांत ताच्या मुखांत सगळ्या संसाराक ही सुवार्ता परगट करूंक जाय. हांवें एकल्यान तुमी एकल्यान न्हय हर एकल्यान करूंक जाय मगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक हें सती कळीत जायचें. जॉन 14:6 हें सती तांकां तसल्यां कळीत जायचें. पळया जॉन 14:6 हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हणल्यार सगळ्यांक कळीत जायचें. जेसून ताका जाप दिली हा. हांवूच वाट सत आनी जिवीत. हांवूच वाट सत आनी जिवीत हें कळीत जायचें मगाचें. 1 तिमोथी चॅप्टर 2:4 पळया समेस्त मनशांनी सताची वळख घेजय. ह्या सोम्याची वळख घेजय समेस्त मनशांनी एकल्यान न्हय. समेस्त मनशांनी हा. तारण सोडिसय तारण जोडी जाय. आणि सताची वळख घेसय म्हूण ताची अपेक्षा. देखून सांगता सांग पावल तिमोथीक सताची सुवार्ता सताचो संदेश परगट करतना पाटी पुढे पळय नाका. तुका कोणी कितें म्हणटा पूण तूं भिये नाका. या क्रिस्ता परगट कर. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:15 तिमोथीक बरयलें 2 पत्र आवासवर 2:15 तूं देवाची मानवताय सोडूंक योग्य सल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर. आपले कसब करूंक लसणातलेल्या वावराड्या बरिसा हा आणि सताचो संदेश परगट करच्यान पाटी फुडें पळय नाका. सताचो सत म्हळ्यार कोण. ಸತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಧರೆಗೆ ಇಳಿದು ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸು ದೇವನೇ. ಸತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಧರೆಗೆ ಇಳಿದು ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ. आणि कंचनचं वाक्य नाही जेजू जाऊन असा सत मगाच्या भावा बहिणीनो. आणि कंचनचं सत नाही जेजू जाऊन सत देखून या देवाच्या देखून या सत स्वीकार करण्यातल्याक ते वचूंक जायना म्हणच्याक पळय आनी लुकासो शुभ वर्तमान आवासवर 9:60 आणि 2 लूक 9:62 नांगराक हात धर पाटी पळयतालो देवाच्या राजा योग्य म्हळ्यार हांगा आयिल्लो देवाच्या राजाक योग्य न्ही. हांगा येवन त्या सत जाण जावन त्या क्रिस्ताचेर तुजी जिणेची पाळां रोंबलो मात्र योग्य मगाच्या भाव. ऐका जेजून ताका सांगले नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य योग्य नाही. न्ही. पळय न्ही त्याच पळय जेजू आतां पळय भारतीय कितें म्हणटा पळय ऐका. मार्कासो शुभ वर्तमान आवासवर 10:40 आणि 7 पळय जेन्ना जे तो कुरडो भारतीय वय मू ताका दिश्ट ना पूण तो जेजू पळयता तो कसो उल्लेख करता पळय. मार्क 10:47 नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण ऐकत नाझारेचो जेजू त्या वाट्यान येता म्हूण आयकल्ल्यानस दाविदाच्या पुता दाविदाच्या पुतात आनी कितें म्हळें दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मत पाव. जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मत पाव. जेजू म्हज्या राया म्हज्या तो पावता की ना तुझ्या गरजान पावला की ना. पावता आनी पावला. म्हज्या गरजान तो पावला तुमच्या गरजान तो पावता. त्या जेजूक तुम्ही वळखत असताना मग उक्त्यान नाही गुटान कळशे पण दवरूंक नाही. तो दिवो घेवन तुवें सगळ्या मनशां मुखार उजवाडा घे जाय. जेजू कोणाक हाडटा उजवाडा जाणा न्ही. काळोखान कोण पडला पळय कोण काळोखान पडला पळय ताका हाडटा. काळोख आसला कळ्ळें की उजवाड जावन जेजू आयिल्लो. आमकां मनशांक कळीत ना. मनीस भाग्यवंता खातीर की जेजू आयिल्लो. जेजू आयिल्लो पातक्यां खातीर. तरी तूं पातकी म्हणून वळखून त्या पाताक सांडटाना जेजूक वळखताना ते तो पाताक धुवन काडटा कोण. इसाया 1:18 कोण धुवन काडटा मगाच्या भावा भयणीनो. 16 वास 16 गे तुमकां सदुया 16 वळमू. इसाया 1:16 तुमकां सदुया तुमकांच पयलें धुया नितळसाया उदकांत धुवन सोडागार तुम्ही घालून धुल्यार तुमचे
पाताक मेळ्या वसाना मगाच्या भावा भिंडनो तुमच्या जेवणार दनपाराक लोणच्याची कडी पडल्यार या बकऱ्याची कडी काय बकऱ्या मासाची कडी उसळल्यार ती मात्र येता सोडा घरांत कोण तुझे हात भितरले पाताक धुवन कोण करता मुखार वाच तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा म्हज्या दोळ्या मुखले खोटे पण पयस करा आनीक वायट करी नाका आनीक वायट करिनाकात मगाच्या भावा भयणीनो तो तुझे पाताक धुवन करता आता मात पळय कितें वाचलें आतां पळय मातेव 1:1 वाच मॅथ्यू 1:1 जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही आ तो पूत तो दाविदाचो पूत दावीद असो रोमन 1:3-4 तो पूत दावीद असो ऐका रोमन 1:3 and 4 जेजू पूत देवा असो आमी ऐकलां जेजू क्रिस्त सर्गींसो आतां हांगा वाच पावलान म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या सेवकान धर्मदूत जावंक आपयलेल्यान आनी देवाची सुवार्ता परगट करच्या कामांत वेगळो केल्ल्यान देवाचो मोग करतल्या आनी आपणाची स्वंत परसा जावंक ताणें आपयलेल्या रोमा शहरांत आसतल्या तुमकां सगळ्यांक बरोवचें देवा आमच्या बापाची आनी आमच्या सोम्या जेसूची कृपा आनी शांती तुमकां ही सुवार्ता आदी मागा आपल्या प्रावाद्या मारिफात पवित्र पुस्तकी देवान बसयल्ली ती ताच्याच पुता आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्त विशांतली रक्ता मासा प्रमाणे तो दाविदाच्या संततीचो वय मो आतां हांगा फाटी रेव्हेलेशन चॅप्टर 5 ऐका उगडापण अवस्वर 5:5 दाविदाचे पाळ म्हणटा थंयसर कोणाक ते सांगला जेजूक सांगला ऐका तवळ मालगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें रडा नाका पळे दाविदाच्या पाळा ऍक्ट 2:25 हांगा पळय दावीद कितें म्हणटा पळया धर्मची कृत्या अवस्वर 2:25 जेजू विशांत दावीद कितें म्हणटा पळया ताच्या विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटास हांव केदींच हालचो ना परत वाच सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटास हांव केदींच सोम्याक तो ताच्या उजव्याक दवरता त्याच दावीदाच्या पुता सोम्याक तो ताच्या दोळ्या मुखार दवरता मगाच्या भाऊ देखून थंय पळया न्ही साऊल सांगता धर्मकृत्या अवस्वर 13 ओळ 22 आनी 20 आनी 3 ऍक्ट 13:22-23 ऐका पळया जेन्ना साऊलाक सांडल्या उपरांत घडी तें ऐका उपरांत देवान ताका सांडलो साऊलाक सांडलो आनी दाविदाक तांचो रायकर उबारलो ताच्या विशयान साक्ष दिवन देवान सांगलें येसेचो पूत दावीद म्हज्या माना सांगडो म्हाका मेळ्ळा सर म्हज्यो अपेक्षा तो जारी करतलो पळया न्ही आनी ऍक्ट 2:30-32 वाच धर्मकृत्या अवस्वर 2:30 आनी 30 आनी 2 कित्याक म्हळ्यार हे जेजू विशांतलें सत पयल्याच परगट केला मगाच्या भावा भयणीनो ऐका तो एक प्रवादी जावन आसता आपल्या संततीचो एकलो आपल्या राजासनार बसतलो म्हण देवान आपणाक फर्मानार केल्ली बसवणी तो जाणा आसलो देखून मोगाच्या भाव सत जाणा जाया कित्याक मनशाक मानवोंचे करिनाकात ऐका तेसलोनिकेकारांक बरयल्लें पयलो पत्र अवस्वर 2:4 1 तेसलोनी चॅप्टर 2:4 आयकूया आमी देवान आमकां वारोवन जातस आपली सुवार्ता आमच्या आदीन करच्याक आमकां पातयेनेचे मणयारी म्हण लेखल्यान देखून कसो म्हणटा पळय हे पातयेनेचे मणयारी जाया लेखलांनी लेखल्यान देखून आमी उलयता आमी कित्याक आज अशें धैर्यान उलयता मोगाच्या भावा भयणीनो ताणें एक आमच्या हातान दिलां वयमू एक काम जालां हें काम सडाव पयलें कळलें काम आमी ताका वळखच वयमू ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोगतासो खोरुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गलेशियन 1:10 गलतकारां बरोवन सांपोल सांगता अवस्वर 1:10 हांव कोणाक मानवंक सोदता म्हण तुमकां कळ्ळी जाता तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता मनशांक की देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी सोडून पळयता मनशांची शाबासकी पळयता म्हण तुमी चिंतात आनी की हांव मनशांक मानवून चलता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवाक न्ही कित्याक म्हणटा जाणान की तुमी एवढो सुरू सांगलें हांवें तुमकां विचारलें वय मू तुमी पळयत पुस्तकांतलें उतर सत म्हणटात की म्हणल्यार तुमी सगळ्यांनी सत म्हणटा म्हणा वय मू तर ह्या पळयत पुस्तकान खंयचेंय उतर सांगलें तुमी तिरस्कार करता जाल्यार संवसारांत मनीस कितें जाणान की मनशांक मानवच्या खातीर
देवाचें उतर कुशीन दवरतात. मनशांक जाय जाल्ल्या मात्र कित्याक पेद्रू देवाक सम्याक लोकांक भियेलो. जेजू कशें आतां व्हरतले मागीर म्हाकाय व्हरतले तो भियेलो देखून ताणें म्हळ्यार म्हाका फोट मारली. हांगा जायते आसा जाल्यार आमकां ही फोट मारूंक जायना. तुमी हें सत तुमच्या मुखार दवरता जर तुमी सांगूंक पुरो ओ अशें कित्याक संवसारांत इतले आसात न्ही गी इतली सुवार्थ पर्ग करतात न्ही गी. पूण म्हज्या सोम्या मुखार हांव तुमकां सांगता ते कितेंय पर्ग करता जाल्यार ते सत न्हय म्हणून तुमकां रुजू करता कित्याक. ऐका तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 2:5-15 कितें घडीत पळया. तुमकां सांगल्यार तुमकां तुमी म्हाका शाबासकी दिना म्हाका 100% कोत्ता पूण देव म्हाका शाबासकी दितलो म्हूण कित्याक हें देवाचें उतर सत फोट न्हय. 1 तिमोथी चॅप्टर 2:5-15 वाचून काड. देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच तसो मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त हाणें समेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाक कसो बली कसो भेटोवन दिलो. ह्या सताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली. ह्याच खातीर म्हाका धर्म प्रचारक आनी धर्मदूत नेमला. हांव सांगता ते सत फोट न्हय म्हणजे खऱ्या भावार्थांतय हेर जातीच्या लोकांचो धर्म शिक्षक म्हाका नेमला. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडीं पयस करून दादल्यांक हर एका सुवातेर हांगा मात्र न्हय चूप हांगा बायल मनशांनी स्त्रियांनी तोंड बंद दवरिचें. हांगा दादल्यांनी तोंड उक्तें करीचें. ह्या फुडा तुमी सतपणान रावा हें म्हाका पडोवं वचना पूण देवाचें उतर सत कितें म्हणटा दादल्यांनी हर हर एका सुवातेर दादल्यांनी राग झगडीं पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक उबारीचे. कित्याक तोंड खंयच्याक उक्तें करीचें मागण्याक उक्तें करीचें. पळयता थंय विनवणी जावं दी हांगा जावं दी मागणें आसा जाल्यार हर एक पटींत स्त्रियांक मात्र मुखार दादले कित्याक फाटी आसता दादल्यांनी कित्याक देवाचें उतर सत आनी मुखार तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी मानसुगेक सहज जाल्ले बरी न्हेसोंक जाय. तांणी केंसांचो लेखावरतो अलंकार करचो न्हय. भांगार श्रृंगार माणकां मतयां घालची वा मोलादीक वस्तू न्हेसचे न्हय. बगार बऱ्या सालीन आपणाक नेटोवंक ती शिकोवं कित्याक देव भक्तीच्या स्त्रियांक हांगा मात्र बरी साल न्हय. आयकले हांगा मात्र बरी साल भायर गेल्या मागीर बुरी साल न्हय. तुमकां राग येवंक पुरो म्हाका कळीत आसा पूण ह्या सताक पयल्यान सांगलां सताची सुवार्थ पर्ग करतना फाटी फुडें पळयनाका. आनी कितें वास शिकोण दिता आसतना उडास दवरा भयण्यानो उडास दवरा. हें म्हजें उतर न्हय. तुमी म्हाका कितलें दूर सदां पळय कितलें म्हाका सांगल्यार एका सांगनात न्ही सांगल्यार म्हणचे हांवें म्हाका कांय बेजार ना कित्याक म्हाका सोम्यान सत दाखोवन दिवंक हांगा उबो केला. ह्या फुडें शिकोण दिता आसतना एका स्त्रियेन आतां एका स्त्रियेन म्हळ्यार तुमी हांगा एक सगळ्यांक एकल्यांक एका स्त्रियेक जाप काडी नासतना माऊन रावचें. जाप काडी नासतना माऊन हांगा शिकोण दितना जाप कोण सोड दितात म्हाका सांगा न्ही. आतां चूप आनी चूप जाल्यार व्हडली पूण हे धर्माचो कोण जाप जाली स्त्रियो जाप दिताली आमकां समजना. मुखार आनी पुर्त्या विधेयपणान चलचें. खंयच्याय स्त्रियेन शिक्षकी जावंक वा दादल्या वयर अधिकार चलोवंक हांव परवानगी दिना. आयकलें हें उतर कोणाचें देवाचें उतर वय मो हें सत गी फोट संवसार रितीन जाल्यार कितें म्हणटात हें फोट. स्त्रियो पुरो हुशार जाल्या तो आज प्रिचार तें जेजूच्या काळार खंय म्हणी जेजून एका स्त्रियेक म्हणी सांगात दवरले. तुमी आयकले पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार म्हाका सांगा कित्याक म्हाका तें पुराय वाचून म्हाका म्हजो मंडो तेजो व्हडलो कंप्युटर न्ही तुमच्या बरी आसा तर त्या दाळा स्त्रियो हुशार नातुल्ले जाणवायचे नातुल्ले खंय म्हणी तांकां देवाची सुवार्थ करूंक जेजू सांगात 12 जाणां मध्ये एक दवरलें कितें जाता तें कित्याक जेजून दवरना आमी विचारूंक न्ही तें हें सत मोगाच्या भावा भयणी न्हू. तुमी विचारा आज कितली प्रिचार आसात विचारा कशी पुरा पूण मोगाच्या भावा भयणो हें सत न्हय. सुवार्ता परगट करूंक सोम्यान सिसांग विसरलें आनी स्त्रियो तांच्या गरजांक तांच्या सांगाता मागण्यांत थीर रावतली विनवणी करताली मागणें करताली. आशिर्वाद हांगा आसा सत वैगिनी आनी मुखार ती माऊन रावूं कित्याक आदांक देवान पयलो रचुल्लो देवान पयले रचुल्लो आनी येवेक उपरांत कितें आदावाक
कित्याक आदांक देवान पयलो रचलो आनी एवेक उपरांत आदाव नाही फटवून पडलो बगार ए फट उडास दवरा आज ते उडासच ना उडास असं पळयत सगळी जाणून असल्यार नाही आज तांची संवसाराची जाणून म्हाका म्हजो सांबाळ करता तूं कोत्तास तुज्या सांबाळान म्हाका एका म्हयन्याचे केस उगोवन तेल येवचे ना म्हणटात आसात तशी सांगतली आसात गोवा कितें म्हणटात तुज्या सांबाळ आसा पळय म्हज्या एका म्हयन्याच्या माथ्याचे तेलाचे पयशे येवचे नात एक बर्फीमाचे बटलेचे पयशे येवचे ना म्हणची आसात देखून मोगाच्या भावा भयण देवाचें उतर सत मोगाच्या भावा भयणो मान दिया गो कसोय आसूं हांव देखून केदाळय पळय जेजून सांगला न्ही उतर सांगता न्ही बाबा सांपावली सांगता कितें सांगता एक म्हळ्यार ती एक कोणाक कशें सोडिचें म्हणल्यार कशें सांगलें डायवर्सिंगचे विशयी कितें सांगलें ती कई म्हणी प्रद्वार करतना असली साल करतना खंय सांपडल्या मात ताका डायवर्स म्हळ्यार अशें एक तांकां वेगळं खरी पूण जेजू विशयान तशें म्हळ्यार जेजू तें म्हणटा तेंय तुमी बक्षिया म्हणटा वय मू तेंय तुमी बक्षिला तुमकां आशिर्वाद आसा पूण आमी कितले जाणां पळया हांव तुमकां सांगता कितें सत आमकां गोव नाका आमकां बायली नाका वय मू नाका आमी तांकां सोडता पयशे दवरता कार्य म्हणी कित्याक काडिनात ती तुमकां जाय न्ही आतांची मुदी रस्पेला घाल्ली मुदी हांव आनी तूं आनी नानू न्ही वंदू म्हणून सांगून वंदू केल्ले कित्याक ती मुदी काण भायर उडयना म्हाका दिनात हांव हें सत तुमकां मुखार दवरता आमकां गोव नाका न्ही आमकां बायल नाका न्ही ती मुदी काण म्हाका हाडली न्ही हांव बरें कपाटांत दवरता लोकांक दवरना लोकां पाल कोत्ता आमकां लोकांक जाय मुखार ते कोणी व्हरतले हांव कितें सांगता म्हळ्यार सताची जाणवाय ना देखून तुमी त्या क्रिस्ताक वळखूंक ना देखून ल्हान संगतीनी मोगाच्या भावा भयणीनो ल्हान संगतीनी आमी कितेंय ल्हानशें जालें कित्याक सांगता ती शिकोण न्ही जावं पुरो घोवा विशयांत जावं पुरो बायले विशयांत कितेंय जालें जावं पुरो कितें घडलें बक्षूंक अवकाश आसा की ना जर तशें चिंतलें जाल्यार जेजू आमकां बक्षितोय मोगाच्या भावा भयणीनो कुर्सारता बक्षिलें की ना बापा ते कितें करता नेणा तांकां बक्षी जर बापान तुम जेजून बक्षिलां जाल्यार एका गोवाक एका बायले बक्षूंक जाता की ना गोवान बायले बक्षूंक जाता की ना जायना तेंचा मागीर खरें म्हण काडीची आनी मुदी काडची तितून दुसरें कांय ना तें काडूं नाका आमकां पयशे तें जाय भांगार जाय घोव नाका न्ही बायल जाय सूट नाका न्ही तो साडोय हांडी हा न्ही सूट हांडी हा न्ही तें बरें कांय खाली करूंक नाका कापाटून जायचें आमकां तें मात गोव मात नाका बायल नाका हांव सांगलें आयकना बायल म्हणटा हांव सांगलें गोव आयकना गोव म्हणटा म्हजें बायल आयकना आतां तें मनी बँक जालां हांव म्हजी पर्स पिंजून गेल्या मोगाच्या भावा भयणीनो हें सत मोगाच्या भावा भयणीनो सांपाल उक्तान दाखयता आमकां तें आयकूंक जायना न्ही जाता गी बागी तुमी आयकूंक जाता म्हणली देखून सांपालची तें अशें जेजू तसो जेजू म्हळ्यार कितें जेजूक स्विकार करचें म्हळ्यार कितें काले उतरां मात्र न्ही आमच्या जिणेन दाखोवन दी जाय बक्षिया मोगाच्या भावा भयणीनो एकामेक कितेंय जालां थोडी म्हाका इतलें दूख भोगता मोगाच्या भावा भयणीनो इतले मनीस मूर्ख जातात कित्याक बाजू कळीत कितें घडलां तेंच धर बसतात जेजू म्हणे तशें धर बसतले आज आमकां सुटका आसती सोडवण आसती आमकां तुमच्या कुटुंबान समाधान जाय घोवान आनी बायलेन एकामेका बक्षूंक पळयत जाय जावं पुरो बायलेची सूख घोवान बक्षीचे जावं पुरो घोवाची सूख बायलेन बक्षीचे जावं पुरो भुरग्यांची सूख या कोणाच्या कुटुंबान कितें आसा एकामेका बक्षिया आनी फळया त्या दाळा म्हणयत सडवण तुका लाभल्या नंतर आमी कितें जाता दुखिश्ट दुखी सायबिणींत मागीर ती तुमकां तित्त मागीर तुमच्या आंगार येतली आंगार येवन मागीर जाय तित्त खंत दूख खंत आंगा दूख इंत बुडल्या मनशाक संतोष केला खंय सोम्यान सोम्याचेर भावार्थ विश्वास दवरल्या देखून मोगाच्या भावा भयणीनो पळया न्ही एफेज 1:13 जायते आसा पूण तुमी एक कितें देवाचें उतर सत वयमू ते सत आमी स्विकार करता आसतना एफेजियन 1:13 उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाड आयलेली सुवार्थ आयकली की ना तुमी आतां तारण हाडली सुवार्थ आयकल्या की ना ह्या सुवार्थेक कांय बरशी दिलाय काय सांबार केलाय वांग्या बदलाक आनी घालें बोबड्यां घालाय सांगा म्हाका सांबारान पुरा बोबड्यां पडटा वांगे पडटा आज घरा वांगे येता देखून सांगलें हांव तें हांगा ना आज हें सत मोगाच्या भाव तूं सत तें स्विकार जेजूक तूं स्विकार करता बळे तूं मागीर हॅप्पी जॉली लायफ कितें लायफ म्हाका लायफ म्हणून उडोवंक गेलें हांवें म्हळ्यार अर्थ कितें ह्या सोम्याक वळखत आसतना कितें आसा पळय हें सगळें सोडूंक आमकां देव करपा दिता आनी जेन्ना आमचें मन नितळ जायना आमी जेजूक स्विकार करूंक करता म्हणटा मात सोडवण दिता म्हणटा मात ती सोडवण आमकां भोगूंक जायना
जेन्ना आमचे भितर कितें इल्लें आसा जाल्यार पळय तें सोडटाना आमचें कितें जाता जिवीत नंदन जाता. देवाक असाध्य कितें आसा गी 99 वर्सां न्ही गी अब्राम 100 वर्सां प्रायर न्ही पळय हां आनी 90 वर्सां प्रायर न्ही गी साराक भुरगें जाल्लें तर आमकां खंत कित्याक आमची प्राय कितली जाली आतां थोडी जावन आसात कितली प्राय जाल्या राखून रावा 99 वर्सां तुमकां जातलें भियेतात कित्याक असलो बरवसो निराशे करता आमकां. आमचो विश्वास संपूर्ण विश्वास त्या सोम्या जेजूचेर. स्वामी सगळें करूंक शकता वैमू सगळें करूंक शकता. कितेंच ताका असाध्य म्हणलें ना. कोण सोम्याच्या उतराचेर विश्वास दवरता तो केदींच निराश जावचो ना. हें उडास दवरा. हेंच भाग संतोष आमच्या जिवितांत सदांच मेळटलें. समाधान देव आमकां दितलो. हेंच भाग आमकां समेस्तान देव फावो करून दी. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.